अकस्मात अळ्यांच्यान न्हू दोळे परतिले आनी अकस्मात म्हाजें लक्ष गेलें अळ्यां. सो थंय गेलें आनी मागीर ती म्हणपा लागली तो भुरगो खूब मस्ती करता आनी पेरंट्स म्हणपा लागले मात्तूय पळोवन घेयना तेका. सो पळया पराठा काय बरें सॉफ्ट जाल्या गेले दोळे सारके ते पळय केस पळय तेगे कितले वाडले ते. केन्ना कापले आमी लास्ट दिवाळी. केस माथ्यांक कितें घातलं रे तुवें. हे गाइस वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गवन फॅमिली फाइल्स. सो आयज न्हू अयांशाचे केस हेअर कट करपाक वयता आमी आफ्टर अ लॉंग टायम. लास्ट हेजे हेका तुळशी लग्न आदले दिसा केस कट केल्ले. सो आतां 1-1.5 म्हयनो जातलो दिसता. सो आतां तो म्हणटा म्हाका तेका व्हरपा आशिल्लो फोंडा. सो बट तो सांगता की हांगाच गांवठी पद्दतीन व्हरया खंय हांगाचे लागीं सलून आसा. सो गायज अयांशाचे केस पळया कितले वाडले ते. आतां आमी वयता हेअर कट करपाक. हा गर्दी पडले काय कितें रे. सो गायज गुड मॉर्निंग. काल मागीर येयली आनी अयांशाक हुस्को आशिल्लो सायकल चलोवपाक. ह्या दिसान तेका सायकल चलोवपाचें पिशें लागला. सो केन्ना तेका ते हेअर कट करून घरा येता आनी सायकल चलोवंक कशी जाली. सो सायकल चलयली आनी मागीर हांवें गोबी मंचुरी हाडलेली. सो ती खाली. मागीर टायम जालो मागीर म्हाका आनी खूब कामां आशिल्ली रातची. मागीर हांवें शूट करपाक पावना हांव. सो आतां पळय सकाळची आतां 8 जाली आनी ब्रेकफास्ट तयार करपाचो आसा. अजून कांय चिंतूना कितें करतलें म्हणून. आनी काल आमी एक्चुली गेल्ली न्हू आमच्या हांगा लागींच आमच्या गांवांनूच एक सलून आसा हांगाच आमच्या सकयल घरा कडेन. सो थंय वयतली म्हणून गेल्ली पूण गर्दी आशिल्ली खूब जाण. आनी आतां स्कूल स्टार्ट जाला न्हू. स्कूल स्टार्ट जावपाचें आशिल्लें म्हटल्यार आयज जातलें दिसता. तेका लागून सगळीं भुरगीं चडशीं भुरगींच रावली वेटिंग लिस्टार बसलेली थंय भायर. सो आतां म्हणलें धडा न्हू तशी आमी मागीर माड्डोळा गेलीं आनी अयांशान कपडे सुद्दां बरे घालून आशिल्ले. घरा कडेन ते कितें वाडशिरेशें कितें घातलेलें तेंच घेवन तेका तशेंच गेलें. सो घरा कडेन अयांश आशिल्लें. आतां कांयच ह्या दिसांनी कांयच करूना. सकाळचें आळशेपणां गेल्या सामकी. रेसिपी करूना खावपाकूय करूना. फक्त ह्या दिसांनी चडशें आमी पाव खाले अशें दिसता. आनी अयांश जाल्यार अयांशाक सकाळच्यो चपाती मेळटा ती करता न्हू. सो तो चपाती खाता आनी म्हाका वाज येता ते चपाती खावपा. सो हांव कितें मेळटा तें बिस्कीट जाल्यार बिस्कीट पाव अशें कितें खावन ह्या दिसांनी हें केलां. सो आयज मातशी एक आयडिया येयली म्हाका. आयज कणगां उकडून दवरलेली. सो एक कणंग उरलां मोट्टेशें. सो हांव एक आतां रेसिपी चित्तालें करुया म्हणून पळोवया कशी जाता ती. सो हो पळया एक स्वीट पोटेटो उरला उकडून दवरलेलो. तो आतां हांव पळोवया कितें जाता तेजेर पराठा करता हांव चड करून. सो अयांश न्हू स्वीट पोटेटो खायना. दिल्यार सुद्दां उलटी काडटा. मागीर खाता पयलीं भरून तोंडां भरता आनी मागीर सगळें उलटी करता. सो तेजे परस आतां पराठा करता एक असो चपाती टायप. सो चपाती तो बरो खाता. चपाती खाताच तो. सो तशी चपाती कशी करता पळोवया कशी जाता. कणंग सोलून घेतला आनी आतां बरें स्मॅश करून घेता पयलीं. आतां घालता पीठ गंवाचें. मीठ घालुया. इल्लेशें उदक घालुया आनी कालून घेता बरें. सो पीठ कालयलें आतां गुळे करून घेता. सो गायज पळया इतले गुळे केले आतां.
4 5 6 7 7 गोळे झाले. तो पया पराठा काय बरे सॉफ्ट झाल्या, मऊ मऊ झाल्या बरे. हांगा च्या दवरल्या करपाक, गरम गरम च्या पिवपाची आता पराठा खावपानी. आनी हे पया हांयेनच्यान हांगा कितें करून दवरला ते सगळे पीठ घेवन. सो ही रेसिपी जी आसा न्हू एक्चुअली भुरग्यांक बीन सामकी बरी खावपाक. आतां कणगां येतात स्वीट पोटेटो, सो स्वीट पोटेटो चडशे जाणांक चोक जाता मागीर हांगा खातात न्हू तेन्ना अकस्मात हांगा लागता आनी मागीर उलटी काडटा भुरगीं मुद्दम पळया. अयांशू तेच करता, अयांशाक एके फावटी बरो खाता आवडीन, खाता खाता मागीर तेका न्हू ते हांगा लागलेल्या भशेन कशें दिसता ताळ्याक, सो तो मागीर ते सगळे उलटी करता. तेजे परस न्हू अशें पराठा बीन करा, पराठा खावपाकूय बरें. जर तुमची भुरगीं जर चपाती बीन खाता जाल्यार तितून हे मिक्स करून दिया, बरी अशी सॉफ्ट स्पॉन्जी कशी चपाती जाता बरी. सो गाय जयांच्याचो लूक पळया. टुकलू कितें म्हणटालो, केस कापाया. आनी हे कितें केस कापल्या ते, हे तुवें खापोवन दवरलेले मरे हांगा, हे पळय तरी केस वाडोन थंयचे अजून. खा खा पराठा खा. हा चपाती खा, घे हातीन सडसडीत. आतां हांव हेंच्या कशी रोल करून दिता. रोल केल्यार बेगीन सोंपता तेगे चपाती, नाल्यार ते इले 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 हुंदरा भशेन कुडके काडटलो. हातीन धर, बेकार ना, म्हाकाय खावपा जाय. धर, ना ना धर धर धर, नोकरे करूं नाका ते. च्या पी रे. गायज एक अयांशाली एक चपाती सोंपली, आता दुसरी चालू केल्या. आनी केन्ना सोंपता पळया, टायम जाल्या 9:05 पळया अयांश कितले फास्ट खाता पळया. 9:05 जाल्या. केस बरे मारल्या रे, टकलं केला. सो अयांशाचो इनोसंट लूक पळोवन म्हाका न्हू अयांशाची एक स्टोरी याद जाली. केन्नाची जाणा, अयांश 3 वर्सांचो आसतलो. सो 3 वर्सांचे अयांशाक हांव, तुमी पळयलां आसतलें, अयांशाक हांव सगळ्याक खंय कितें शॉपिंग कितें जावं तेका व्हरतात हांव खंयी वसो. सो अशीच आमी न्हू म्हाजें आधार कार्ड मातशें करेक्शन करपाचें आशिल्लें, सो तेका हांव करेक्शन करपाक लागून तेका घेवन गेल्लें वांगडा म्हाज्या. 3 वर्सांचो आसतलो. आनी अयांश आमचो न्हू इतलो मस्ती करिना, असो सामको इनोसंट कसो घरा कडेन करूं, पूण तो भायर खंय वसत न्हू जाल्यार अशी भुरगीं लोकांची भुरगीं पळया कशी मस्ती करता, सामकी हांगा थंय एक जाग्यार म्हणून बसना, हांगा थंय नाचत रावतली. सो तसो करीन तो एक जाग्यार एकूच जाग्यार बसून रावता. सो 15 नंबर घेताली थंय ते खंय ते आधार करेक्शन सेंटर आसा पळय थंय. सो म्हाका 10 काय कितले तरी मेळ्ळो आनी मागीर अशी लायनीन सगळ्यांक बसयल्ली, एक एकटे आपयताली ती. आनी त्यो रिवॉल्विंग चेअर्स आसता पळय तसल्यो आशिल्ल्यो. आनी हांव बसलां आनी अयांशाक हांवें असो सायडीन बसयला आनी तेजे सायडीन आनी 2 जाणां येयल्लीं कपल्स, आनी तेंचो एक भुरगो आशिल्लो, एक 4-5 वर्साचो आसतलो तो, अयांशाच्यान मातसो व्हडलो आशिल्लो. आनी बसला आनी भरपूर मस्ती, खूब मस्ती करतालो. आतां दुसऱ्यांची भुरगीं म्हणटा आमी काय तापोवपाक शकना, मस्ती करता म्हणल्यार ओगी रावचें पडलें ना. आनी खूब अशें शाणपणां सांगतालो, बरो एक्टीव कसो आशिल्लो, उलयतालो बीन बरो असो. आनी म्हाकाय बीन अशें खूब कितें क्वेशन विचारपाक लागलो, मोबायल तुजो मोबायल कसलो असो म्हणपा. हांवें म्हणलें कसलो तरी सांगलो. सो आपल्याचो आयफोन, आपल्या मम्मा कडेन आयफोन आसा म्हणपा लागलो. हय काय म्हटलें. आनी असो उलयता उलयता अयांश बसला आनी अयांशाकूय येवन असो
मस्ती करपाक लागलो, अयांच्या वांगडा खेळपाक लागलो. अयांची मातसो हें कसो जालो, उमेद कशी जाली अयांच्या खेळपाक. सो खेळटा खेळटा हांवूय अशें फॉर्म फिलअप करतालें आनी खूब टायम अशें गर्दी आशिल्ली भरपूर. सो एक एक व्हरता म्हटल्यार आनी तो न्हू असो सगळ्यांक असो वाज हाडपाक लागलो भुरग्यांक. मागीर ती हें करताली न्हू ती मॅडम जी बसलेली हें करपाक आधार कार्ड करेक्शन एकटें आपयतालें थंय वचोन ते वायरी हालोवपाच्यो आनी कितें पॅन काडपाची अशें कितें कितें करीत आशिल्लो. आनी ती पेरंट्स न्हू सामकी अशी तांकां असो हें कसो म्हटल्यार प्रावड फील करताली आपल्या चेड्याचेर, आपलो चेडो इतलो एक्टीव म्हटल्यार असो मस्ती करता. आनी ताका ती सगळी अशी आशिल्ली ते तोंडाचेर कळटालें, सगळी बेजारलेली त्या भुरग्याचेर. आनी ती पेरंट जी आसा ती कांय सांगनाशिल्ली ताका, फक्त अशें दोळे मोठे करून पळयताली तितले आनी मागीर मुरगडटाली अशी. तिका म्हणल्यार मनांतल्यान अशें खूश कशें जाताली, ती सामकी प्रावड फील करता आपलो आनी भुरगो इतली मस्ती करता अशें. आनी हांवूय ओगी रावलें, हांव काय दुसऱ्याच्या भुरग्याक कांय म्हणपाक शकना न्हू. सो न्हू हांव बिजी उरलें हें करपाक. आनी आतां म्हणल्यार तो भुरग्या वांगडा खेळटा न्हू म्हणून हांव ओगी रावलें. सो खेळटा खेळटा कितें जालें, तो भुरगो जो आसा मस्ती करता करता अयांच्या फुडें येयलो परत. आनी ती रिवॉल्विंग चॅर तेजेर बसयली न्हू अयांशाक. सो तोय बसलो सायडीन, एक सायडीन ताका चिड्डिलो अयांशाक सायडीन तुकलेलो आनी आपूण एक सायडीन बसलो. दोगूय बसले. आतां बसले न्हू म्हणून ओगी रावलें हांव. सो बसतकीर मागीर कितें केलें हाणें, उठलो परत गेलो आनी थंय तेजे फुडले सीट जी आशिल्लें चेर जी आशिल्ली ती खाली जाल्ली, रिकामी जाल्ली. सो हो गेलो आनी थंय गेलो त्या अयांशाक म्हाजो चाळून घातलो आनी तो गेलो फुडें. नेक्स्ट तेजे पेरंट्स बसले आनी तेजे फुडले चॅरीर वचून बसलो तो. आनी अयांशू उठलो आनी अयांशाकूय मातशें हें कशें जालें खेळपाक तेजे वांगडा. सो अयांशूय गेलो आनी तेजे फुडें बसलो वचून. दोगूय बसले आनी तेणें कितें केलें, भुरग्यान त्या रिवॉल्व करीत रावलो. चेर जी आसा घुंवडयत रावलो, घुंवडयत आसा परत. आनी मदीं तेजे पेरंट्स बसले न्हू, हांव कशें हें करतलें. हांव अयांशाक म्हणटा अयांश यो रे यो रे म्हणटा, अयांश आयकना. अयांश ओगी आनी म्हाकाय पयलीं कळना कितें जालें तें अकस्मात. हेणें बरें 1 मिनीट सुमार बरी चेर जी आसा ती घुंवडयली, गोल रिवॉल्व केली. आनी घुंवडयतकीर अकस्मात अयांशान न्हू दोळे परतिले आनी अकस्मात म्हाजें लक्ष गेलें अयांशाचेर. पळयत जाल्यार हो सामको असो हें जालो आनी हांव सामकें भिलें. कितें जालें काय म्हणून सगळीं कोण आशिल्लीं न्हू लोक ती सुद्दां हें जालीं, म्हटल्यार कितें जालें काय म्हणून अकस्मात अयांशाक. आनी ती मॅडम जी आशिल्ली ती हें करी ती सुद्दां उठोन येयली आनी हांवें बेग बेगीन धरलो अयांशाक. आनी तो म्हाका दिसता गोल घुंवलो न्हू, ताका मातशी घुंवळ येयल्ल्या भशेन जालें आनी दोळे सामके परतिले. आनी हांवूय भिलें आनी अयांशाक काडलो मागीर बेग बेगीन चॅरी वयलो. आनी ती मागीर मॅडम भितर घेवन गेली तेंचें जें हें आसता रूम कसो आशिल्लो तेंचो तो लंच बीन करता आसतली ती रेस्ट रूम टायप. सो थंय येयलो आनी मागीर ती म्हणपाक लागली तो भुरगो खूब मस्ती करता. आनी ती पेरंट्स म्हणपाक लागले मात्तूय पळोवन घेयना ताका आनी तुवें तें लक्ष दिवपा न्हू काय म्हणपा चेड्या कडेन. तेणें कितें कशें जालें हें जालें पळय म्हणपाक लागली. आनी मागीर उदक दिलें. हांवें उदकूय व्हरों नाशिल्लें, बायक सकयल आशिल्ली आनी गाडयेन हांवें उदक हाडूंक नाशिल्लें तेन्ना आनी कोण जाणा तितलो टायम लागतलो म्हणून. सो मागीर तिणें थंयच्या स्टाफ तेंच्या रुमांतल्यान उदक हाडलें आनी मागीर दिलें अयांशाक. आनी उदक मारलें मातशें दोळ्याचेर. आनी हांव खरेंच सामकें इतलें भिलें न्हू. आतां म्हणल्यार कितें जातलें, म्हाका म्हणल्यार घरा कडेन बोवाळ मारतली, तापयतली, कितें करतली म्हणून देव जाणा म्हणून. आनी मागीर जालो एकदांचो. मागीर ताका उदक मारलें आनी मागीर उदक पिवपाक थोड्या वेळान मातशें इतलें बेगीन उदक दिनाका म्हणपाक लागली. मागीर उदक दिलें आनी मागीर बसयलो मातसो. मागीर रोखडें तिणें मागीर मॅडमीन म्हाजें घेतलें आनी म्हाका हें केलें. आनी तेजे पयलीं तेंचे मागीर तांकां पयलीं हें धाडलें आनी मागीर आमचें घेतलें. सो मागीर ती लोक सुद्दां खूब उलयताली, खूब मस्ती करतालो न्हू भुरगो. आनी न्हू अश्यो पेरंट्स आसतात ती न्हू तांकां दिसता तांकां अशें प्रावड फील जाता आमचो भुरगो आनी मस्ती करता असो. लोकांक अशें मातशें हें करता. लोक तुका न्हू तोंडार सांगपाना तुमी आतां तुमचो भुरगो मस्ती करता म्हणून तुमच्या हुजेर तुमकां सांगतलो तुमचो भुरगो असो मस्ती करता मातसो पळया अशें म्हणपाना न्हू. सो आपल्या पेरंट्साची ड्युटी आसता की आपल्या भुरग्याक मातशें सांबाळपाक जाय, मातशें लक्ष दिवपाक जाय. कोण सांगो येना, कितेंय करपाक शकता मस्ती आपल्याकूच तेका सुद्दां चुकोन कितें जावपाक शकता आपल्या भुरग्याकूच स्वताच्या. सो अशी म्हाका न्हू मागीर हें जालें, म्हाका राग येयलो म्हाका. पूण हांव तांकां दाखोवपाक शकना त्या टायमार म्हाका राग येयलो म्हणून. कितें करतलें, हांवूय ओगी रावलें, आसूं म्हटलें, जालें तें जालें. आनी हेजे फुडें म्हटलें आतां अशें सारकें लक्ष दिवपाचें. आनी तेणी मागीर म्हाका सांगलें ते मॅडमीन बीन पळय सारकें लक्ष दी, अशें भुरग्याक घेवन येयला तूं म्हणपाक लागली. आनी टायम पळय म्हणपाक लागली, न्हिदलो बिदलो जाल्यार कितें करतलें काय म्हणपाक लागली. आनी बायक घेवन येयली न्हू. मागीर मातशी रावली थंय आनी मातसो बसयलो आनी मागीर थोड्या वेळान मागीर येयली आमी घरा. सो अशीं भुरगीं आसता अर्दीं खूब मस्ती करता. सो पेरंट्साची
रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता भुरग्यांक पळोवपाची, सारकें लक्ष दिवपाचें. आनी अयेश आमचो तसो न्हू, अयेश इतलो मस्ती करिना, अयेश घरा कडेन मस्ती करता, पूण असो भायर बीन वचत न्हू जाल्यार तो मातसो ओग्गी रावता. पूण आतां भुरगीं एक जाली म्हणटकीर जातात न्हू तें कशें तरी. हांव अयेशाक त्या भुरग्याकूय ब्लेम करिना आनी अयेशाक हांव सेफूय करिना. सगळीं भुरगीं तशींच आसता, पूण आपले पेरंट्साची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की आपल्या भुरग्यांक सारकें लक्ष दिवपाचें. सो जालें आतां, आयज सॅटर्डे संडे, फाल्यां एक दीस उरला आनी परांच्यान ड्युटी स्टार्ट म्हाजी स्कुलाची, स्कुलान पावपाचो हाडपाचो. सो गायज, आयचो व्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. मेळोया नेक्स्ट व्लॉगान. तब तक के लिए बाय बाय.